की मिराबाकारा बरोबर आमी आसात आणि सरकार जो तांचे काना मनार घेना ताचो निशेध करपाक आणि सरकाराक अर्ज करपाक की जेन्ना इतल्यो बायलो भुरगीं 24 दीस जाले ते मिराबागा बसता तेन्ना तांचे म्हणणे आयकून घेवपाची इतले एटलिस्ट तुमी पेशन्स दाखोवपाक जाय आणि कर्टसी दाखोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता की हे आमचेच गोंयचे भाव आसात जाणी तुमकां मतां दिल्लीं आसा तुमकां निवडून दिल्लीं आसा आनी आज तुमी तांकां आयकना हाचो आमी निशेध करपाक आणि मिराबाकारा बरोबर सॉलिडेरिटी दाखोवपाक सगळे आमी डिसायड केलां की बाजारांतलीं सगळीं दुकानां 12 ते 12:30 ह्या टायमार आमी बंद दवरतले आणि फाल्यां जो आंदोलन ते लोहिया मैदान मडगांव हांगा करपाचें आसा ताका आमचो तेंको दितले 12 ते 12:30 सगळ्यांनी मातशें हाफ शटर करून आमी तांकां एक अर्दवर आमी बंद दवरून तांकां फाल्यां तांगे लोहिया मैदानाचें आंदोलन आसा ताका आमी तेंको दाखोवपाचो सो आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक आयिल्ले तुमी मातशें मातशें तुमी सांगात आमी सांगल्या 4-5 जाणां तुमी मातशें फूल सगळ्यांक सांगात 12 ते 12:30 फक्त हाफ शटर डावचे हय सगळें म्हणून तांकां ह्या 24 दीस हांव म्हणटा आयकून घे एटलिस्ट मागीर करपाचें ना करपाचें सेपरेट पूण तुमी एटलिस्ट आयकून घेवपाक जाय आशिल्लें आतां तुमी केअर नाशिल्लें केल्लो जाल्यार आमी निशेध करपाक जाल्यार 24 दीस जाले आज झगडटात बंधाऱ्या विरोधात आणि सरकार तांचे कांयच आयकून घेना काना मनार घेना इतल्यो जाण बायल्यो आसा जाणटे लोक बसल्या भुरगीं आसा इतले 24 दीस आंदोलन करतात आणि ताचे म्हाका दिसता खंय तरी दुर्दैव म्हणचें पडटलें की सरकाराच्या कानार तांचो आवाज पावना पूण तांणी फाल्यां एक आंदोलनाची हें मातशें वाडयल्या गती वाडयल्या आणि तांणी फाल्यां लोहिया मैदान मडगांव हांगा 9:30 वरांचेर आंदोलन करपाचें थारायलां आणि म्हाका दिसता की आमी कुचरडकार जे सामके शेजारी आसात आमचें कर्तव्य की तांकां सपोर्ट करप आणि तांकां सॉलिडेरिटी दाखोवप आणि सरकार तांचे काना मनार घेना ताका निशेध करप आणि सरकाराक सांगप काना धरून सांगप की हे जे मिराबाकार बसले हे आमचेच गोंयकार लोक आमचे नीज गोंयकार ते तांचे आयकप आमचें कर्तव्य सो तांचे खंय तरी तुमी येवन तांचो सरकारी दरबारी हो प्रश्न तुमी सोडोवपाची गरज आसा सो आमी आज बाजारांत भोंवतात आमच्या बाजाराच्या भावांनी पूर्ण तेंको दिल्लो आसा फाल्यां 12 ते 12:30 ह्या दरम्यान सगळीं शटरां डावन करून ह्या आंदोलनाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आमी जाहीर केला